मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतली मोतयां दवरतां. अमेरिकेंतलो एकलो ग्रेस्त आनी गर्विश्ट बापूय आपल्या तरणाट्या पुताक घेवन एके कॉलेजींत एडमिशन घेवपाक गेलो आनी ती फामाद कॉलेज. प्रिंसिपलाक मेळ्ळो आनी प्रिंसिपलान म्हणलें सीट दिवं येता. आमचो कोर्स 3 वर्सांचो. तेन्ना हो बापूय म्हणटा 3 वर्सांचो तो तुमच्यान मातसो उणें करूंक जावचो ना. तेन्ना प्रिंसिपल म्हणटा तुज्या पुताक कितें जाय ताचेर आदारून कोर्स चलतलो. कोर्स उणें करूंक जावचो ना, 3 वर्सांच लागतलीं. पूण तो मनीस प्रिंसिपला कडेन वाद घालता, ना आपूण जाय जाल्यार चड पयशे दिवंक तयार आसा, तो कोर्स 3 वर्सांचो तुमी उणें करा, तितले बेगीन म्हजो पूत शिकतलो. तेन्ना तो प्रिंसिपल त्या बापायक म्हणटा एक सिंदूर रूख, ओक ट्री बरो जर जातलो देवाक सुमार 100 वर्सां लागतात तो रूख बरो मजबूत घटमूट जावपाक. पूण एक लजेची कांटी, ताका इंग्लिजीन टच मी नॉट म्हणटात, ती घडोवपाक देवाक 1-2 म्हयने पावतात. आतां तुजो पूत सिंदूर रुखा भशेन घटमूट जावंक जाय वा ते लजे कांटे भशेन जावंक जाय, तूं ठरय म्हणटा. त्या ग्रेस्त आनी गर्विश्ट बापायक कितें दिसलें, पयशे दिल्यार मोटवी वाट मेळटली, शॉर्टकट अशें. जिवितांत सगळेच गजालीक मोटवी वाट, शॉर्टकट ना. जिविताची जैताची वाट म्हणल्यार खुर्साची वाट, खूब कश्टांची वाट. ताज्या फाटल्यान खूब साधन आसा, सोंसणीकाय जाय, तळमळीन वावर करूंक जाय. पूण थोड्यांक तें नाका, थोड्यांक तें बेगीन जाल्लें जाय. जितलें बेगीन जाता तितलें बेगीन. आनी चड करून आतांच्या काळार पळया, आतां हे रिमोट कंट्रोल आयिल्ल्याक सगळ्यांक गजाली फास्ट जावंक जाय. कोणाकच आतां हे सोंसणीकायच ना, पाशियन्सच ना. म्हणजे वेग, स्पीड एक नमुनो कसो जाला ना. पूण हाका लागून जिवितांत खूब वायट घडटा. आमी जाणा, तूं हिसपा भायर जर वेगान गाडी चलयशी, एक्सिडेंट जावं येता, टायर फुटूं येता, कितें जावं येता. सगळेच गजालीक मोटवी वाट ना. चड करून मनशांचें व्यक्तित्व घडोवपाक मोटवी वाट ना. भुरगीं ल्हान आसतना भुरग्यां भशेनच तांकां आमी वागोवपाक जाय. मागीर ती वाडटना तांकां समजून घेवंक जाय. तरणाटी आसतना तरणाट्या भशेन तांकां वागपाक जाय. मागीर मध्यम प्रायाची जातना तांकां चड जबाबदारी दिवन तांकां आमी चलोवपाक जाय. आनी मागीर ती व्हड जाता, जाणटेली जाता आनी आपलें जिवीत ती फुडें व्हरता न्ही. म्हणटच जैताची वाट जर आमकां जाय, जर आमी जैताचे वाटेर वचूंक सोदता, ते वाटेर जे कश्ट येतात, विघ्नां येतात, आनवारां येतात, त्रास येतात, तांकां सगळ्यांक तोंड दिवंक आमी तयार आसूंक जाय. आनी तीच जैताची वाट, दुसरी वाट ना. आतां पळया, एक बऱ्यांतलो बरो चित्रकार जातलो जाल्यार कितलीं वर्सां ताणें घाम काडूंक जाय. एक बरो संगीतकार जातलो जाल्यार, एक बरो गावपी जातलो जाल्यार, एक बरो खेळगडी जातलो जाल्यार एका दिसान जाता जायना. म्हणटच आमी सगळीं मोटवी वाट आपणाय नासतना
ती जैताची वाट, ती खुर्साची वाट आपणावपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.